त्या वयर ते काही धापण कशें आसलें हां पुलो तसोच पुरलेलो आसलो जवळ कितके डोंगराचेर आसली ही आश्चर्यकारक म्हाका दिसता ते मातयेन अशें हय मातयेत असो म्हणजे चड भितर ना वयर अशें वयर दिसत ते आमी हे पुरातन खात्या कडेन आमी सुकोवप करता तेंचे जतन करचें इतकेंच म्हाका सांगलें तुम्ही म्हाका काल फोन केलो अत्यंत खूब आभारी आसा म्हणून इतकी झटपट एक्शन्स जाली आनी तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आमी योग्य प्रमाणे हो विशय हाताळ्ळो त्यामुळे आयज आमचे पुरातत्व खात्यान ताचो ताबो घेतलो. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. काल आमी एक बातमी हाडिल्ली एक्सक्लुझिवली ती म्हणजे सत्तरी म्हाल जो आसा ते सत्तरी म्हालांतल्या नानोडा बांबर हांगासर विष्णू जोशी हांच्या खाजगी मालमत्तेन तांब्याची सुमार 826 इतली नाणी आसात आनी ती आमी बातमी केल्ली. मागीर अशी म्हायती कळ्ळी की ती मध्ययुगीन म्हणजे 500 वर्सां पयलींची आनी आमी ही बातमी केल्ली स्वता आमी मिनिस्टर जे आसात पुरातत्व खात्याचे सुभाष फळदेसाय हांकांय म्हायती दिल्ली आनी आयज म्हत्वाची गजाल म्हणजे स्वता मंत्री सुभाष फळदेसाय सगळ्या ऑफिसरांक घेवन आयज थंय गेले आनी तांणी ती सगळी पळोवणी केली त्या परिसराची पळोवणी केली आनी ती नाणी जी आसात ती आतां ताब्यान घेतल्यात. आमच्या बरोबर आसात सुभाष फळदेसाय सर. आमी तेंच्या वांगडा हे संबंदी उलोवया. सर काल आमी ती बातमी केल्ली आनी तुमकां आमी इन्फॉर्म केलें की सर अशी ही मेळ तुमी आयज स्वता थंय गेले ती सगळी पळोवणी केली नाणी ताब्यान घेतली. कितें नेमकी तुमी आतां प्रोसेस केला? प्रोसेस म्हणजे एक आमचो एक्चुली हो पुरातत्व खात्या तर्फे एक राबयल्लो म्हणजे खूब ट्रेजर तो आमचो. ताका मोल कितलें आसा हाचे आमी अंदाज करपाक शकनात. म्हणजे ताका एखादे वेळ ते कॉपर म्हणजे तांब्याच्यो वस्तू आसा न्ही ताका एखादे वेळ तशें पळोवपाक जोखून मोल आसचें ना पूण ताका एक वेगळे तरेचे वैभव आसा आनी ते वैभव जतन करप आनीक हाचें संशोधन करप कळ्ळें न्ही आनी ताचें विश्लेशण करप आनीक तें आमच्या म्हणजे एक आमचें दायज आसा. आमच्या आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटा भितर त्या म्युजियमाक दवरपाचें जावं आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान दवरपाचें तें आमी ठरयतले. पूण हाचे वेळान आमची प्राचीन संस्कृती कितें आशिल्ली किंवा जे रुलर्स आशिल्ले हांगा ताज्या संदर्भान भितर आमचे देवाण घेवाण कशी जाताली. बार्टर सिस्टम आशिल्ली मागीर कॉयन्स आयले तातूंत भितर डिनॉमिनेशन आयली हाचे सगळे डिनॉमिनेशन बी ताजेर आंकडे बिकडे तशें कांय ना रोमनय ना जावं बाकीचे कसलेच ना. हाच्या वेळान आमी एक सिग्निफिकन्स घेवपाक जाय की ताचो व्हॅल्यू कितलो आसतलो कारण युनिफॉर्म सायजय नाशिल्ली ताजी कळ्ळें न्ही आनी त्या वेळार मशीन क्रिएटेड न्ही ती हातान दोडावन तांब्याच्यो वस्तू तेन्ना कॉयन करताले खूब हें जातालें. आमचें एकच आसा तें कलेक्शन करपाच्या फाटल्यान तें फक्त म्युजियमान पडून रावपा खातीर किंवा एक्झिबीट करपा खातीर न्हय तर ताजेर संशोधन जावपा खातीर आनी त्या वेळा वयल्यो एक्टिविटीज कश्यो आसतल्यो खंयचे कालीन आसतले त्या वेळा वयलो रुलर कोण आसतलो आनी ही नाणी खंयच्या बाकीच्या प्रदेशांनी राष्ट्रांनी चलताली हाचेर उजवाड घालपाचें कार्य आमचे कडल्यान जातलें. म्हणजे ह्या कॉयनांचेर तुमी हें जें संशोधन आहा म्हत्वाचें तें खंयच्या काळांतली किंवा ताचो वापर कसो जाता तें चलन कसलें किंवा खंय हेचो तुमी शास्त्रशुद्ध अभ्यास करतले. हाचो अभ्यास करून ताजे नंतर एक रिपोर्ट आमी सबमीट करतले सरकाराक आनी ताजी कॉपी आमी जे आमचे विष्णू जोशी आसात तांचे घरां कारण अशें मनीस मेळप खूब कमी आसा. तें कितें तरी खूब मोठें आनी एखादे वेळ तांकां खूब मोठें हेंय मेळपाक शकतालें बिकॉज इट हॅज गॉट इट्स ओन एन्शंट व्हॅल्यू. सो अशे खुबशे लोक आसात खूब मोठ्या किमतीन घेवपाक शकताले पूण तांकां दिसलें की हें पुरातत्व खात्या कडेन दिले नंतर ताची बरी जतनाय जातली आनी ताचे फुडें कितें तरी जातलें. आपल्याक कितें मेळता तें सोडून तांणी सरकारा कडेन सुपूर्द करपाचो एक अत्यंत बरो निर्णय घेतलो म्हणून आमी ताचें अभिनंदन करतात. हांव मागणी करतलो मुख्यमंत्र्या कडेन तांचो एक सन्मान जावचो कारण अशें जेन्ना आमकां वस्तू आनीक अवशेश जावं बाकीचे सापडटात तेन्ना लोकांनी मुखार येवपाक जाय आनीक हातूंत भितर आमच्या दायजान भितर हातभार लावपाक जाय. आमची प्राचीन संस्कृती सोदून काडपा खातीर आमी हें करपाक जाय. आतां जरी म्हणलें की ती 500 वर्सांची पयलींची जावं आमी तें सोदून काडटकच जे तज्ञ आसात ते ताचो रिपोर्ट दितले. हय म्हणजे प्राप्त पुरावो जातलो आनी शास्त्रोक्त पद्दतीन ताचें विश्लेशण जातलें एनालिटिकल एनालिसीस जातल्यो आनी ताच्या नंतर एक बरो आमकां एक रिपोर्ट मेळटलो.
तर आयज तुमी स्वता सत्तरीन गेले, कसो दिसलो सत्तरीचो परिसर? गांवगिऱ्या वाठारांत तुमी पावले, थंय सगळीं कुळागरां, झरे, न्हंय बी व्हांवता, सो आयज कशें दिसलें? ना खूप बरें दिसलें, कारण एक सुंदर अशा वातावरणान भितर, निसर्गाच्या सानिध्यान भितर आनी पर्यावरणा भितर आनीक विलोभनीय अशी दृश्यां थंय पळोवपाक मेळ्ळी. जसो म्हजो गांव आसा तसो सत्तरी गांव आसा. आनीक त्या वेळार गेले नंतर आनी दुसरे आमी खुबशे पळयले, आनी थंय एक निरांकार म्हणून एक झर आसा, जाका आयुर्वेदीक त्या उदकाक म्हत्व आसा, जे निरांकाराच्या पांया कडल्यान जे तीर्थ स्वरुपान पाणी येता तें खंय आयुर्वेदीक म्हणजे मॅडिसिनल वॅल्यू आसा ताका. ताज्या सायडीन जी झाडां वन आसा तें वन क्षेत्र आसा. यू शेप ताजे जे मुळां म्हणजे जी रूट्स आसात ती परत यू शेप वयर येतात आनी परत जमनीन वतात, परत वयर येतात, परत जमनीन वतात. अशे तरेचें आनी खंय ना. कारण आनी तो एक वाठार सादारण ते म्हाका दिसता 2-3 हजार स्क्वेअर मिटर एरियेन भितर ती झाडां आसात. आनी अशी झाडाची ताका म्हणजे एक वेगळें म्हत्व आसा म्हणून तें पळोवप जालें. ताज्या नंतर थंयचे आमचे पंचायत मेंबर आशिल्ले विष्णू, ताणें आमकां दुसरे कडेन दाखयलें की आमचे डायरेक्टरूय आशिल्ले निलेश फळदेसाय, आनीक आमचे दुसरे ऑफिसर्स आशिल्ले. तांणी सगळ्यांनी वचून आमी दुसरे एक मोठे हाजी हें केलें. आजून पर्यंत ती वास्तू नोटिफाय जाली ना. तो आर्कियोलॉजिकल स्ट्रक्चर एक आसा. ज्या वेळार पुर्तुगीज आनीक हांगा राणे बंड करताले, ते राणे बंड करताचेर तांचेर दबाव हाडपा खातीर दिपाजी राणे आसतले किंवा कुश्टोबा राणे आसतले, अशे जेन्ना ते फ्रिडम दादा राणे आशिल्ले, हे जेन्ना उठ्ठाले, चळवळ करताले, तांचेर अंकूश दवरपा खातीर थंय खास एक कादय केल्ली, म्हणजे एक प्रिजन केल्लो. आनी अशें म्हणटात की खरी खबर ना की थंय एक तांचो फास लावपाचो एक हें आसा. थंय तांचें इस्कॉल म्हणून एक आशिल्लें की तांचेच हें शिकोवपा खातीर. ताजे सायडीन एक पाखल्यांचें झर म्हणून आसा. हो सगळो परिसर भोंवपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. म्हणजे एक नाणें पळोवपाक गेलें आनी तातूंतल्यान आर्कियोलॉजिकल इम्पॉर्टन्स आशिल्ले ह्या गांवांत भितर अनेक वास्तू आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. सो ताजेर हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसात, तांचे हें काडून पळयात आनी जर शक्य आसा जर जाय जाल्यार तें कन्जर्व प्रोटेक्ट करपाचें, प्रिजर्व करपाचें आनी तें ताजी ब्युटी आसा ती एनहान्स करपाची म्हणजे ताज्या स्ट्रक्चराक धक्को म्हणजे वेगळे तरेन ते करपाचें जतन करपाक. जतन करपाक. सो तुमी आतां विष्णू जोशी यांचो सत्कार करतले म्हणजे सरकारा वतीन तुमी सांगा. आमी सरकारा वटच्यान विष्णू जोशीचो सत्कार, कारण ताच्या फाटल्यान एक तांची जी भावना आसा, म्हणजे आपल्या घरान दवरून तें कांय जावचें ना, विकलें म्हणून कांय येवचें ना, त्या परस ते सरकाराच्या एक दायज आसतलें आनी ती हजारो सालां आपली वस्तू एक म्युजियमान दिसतली. ताणें एक कॉयन पसून दवरलो ना. ताणें एक्चुली 826 सांगिल्ले, ते आमकां मोजता 832 मेळ्ळे, कारण थोडी जॉयन चिकटलेली आशिल्ली. 832 कॉयन्स आमकां मेळ्ळे आसा. सर थँक्यू. तर हे आशिल्ले पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय. तांणी आयज स्वता वचून नानोडा बांबर हांगासर ती जी नाणी आसात तांची पळोवणी केली आनी खात्यान ती आपल्या ताब्यान घेतल्या. विष्णू जोशी हांणी ती स्वमर्जीन म्हणटा तशी खात्या कडेन सुपूर्द केल्यात आनी ताचीच दखल घेवन खंय तरी विष्णू जोशी हांचो सुद्दां भोवमान करतले अशें सुद्दां मंत्री फळदेसाय हांणी स्पश्ट केलें. दुसरें एक म्हणजे तुमी म्हाका काल फोन केलो, अत्यंत खूब आभारी आसा. म्हणून इतकी झटपट ॲक्शन्स जाली आनी तुमी स्वता वचून विष्णू जोशी कडेन ताचें म्हत्वूय पटोवन दिलें, म्हणून तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कारण तात्पर्य म्हणजे त्या वेळाचेर इन्स्टंटली ताचें म्हत्व कळ्ळें कारणान तुमी थंय गेले आनी तुमी योग्य प्रमाणे हो विशय हाताळ्ळो. त्यामुळे आयज आमचे पुरातत्व खात्यान ताचो ताबो घेतलो. धन्यवाद. आमी अशेच तरेन गोमंतक टीव्ही ज्यो कांय गजाली आसतात, ज्यो म्हत्वाच्यो आसतात, जावं ते लोकांचे प्रश्न आसूं किंवा अशा तरेच्यो गजाली सदांच हायलायट करून सरकार दरबारी पावपाचें एक काम प्रामाणीक हेतून अशेंच चालू दवरतले. सर परत एकदा थँक्यू, तुमी आमच्या वांगडा संवाद साधलो. विश्वनाथ नेने सयत कॅमेरामॅन हर्षल, पणजे.